हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. मुगाच्या भाव भयणांनो कशें आसूं गट? कशें आसूं गट? आमेन आमेन. देवाक ताळयो मारून आर्गांनी वखाणी दिवया. हालेलुया. तर आयच्या पवित्र सभेक सगळ्या म्हज्या भाव भयणांची ऑनलायन आसा आनी ह्या जाग्यार हाजीर आसा तांकां जेजू क्रिस्ताच्या नांवान, एव्हरलास्टिंग लायफ मिनिस्ट्रीच्या नांवान आनी आमच्या नांवान उणवणीत येवकार. हालेलुया. आमची एव्हरलास्टिंग लायफ मिनिस्ट्री सदांच ह्या जाग्यार आसता. येयात आनी आशिर्वादीत जायत. आमी मागणें करुया आनी देवाच्या उतरान या. सर्गीच्या बापा तुका आर्गां, तुका महिमा दिता दुनिया, तुका वाखाणटा, तुका निर्वासता दुनिया. आयचो दीस दुनिया गुड फ्रायडे म्हूण दुनिया तुवें डिक्लेअर केलाय. दुनिया गुड फ्रायडे म्हूण सगळो लोक वळखता. दुनिया आयच्या तुज्या घरांत तुवें आयच्या तुज्या घरान हाडल्या. दुनिया आमच्या जिवितान दुनिया वो दीस बगूंक आनी पळोवंक तुवें दिल्ल्याक तुका आर्गां, तुका महिमा दिता. दुनिया आयची मांडावळ दुनिया, आयची सभा तुज्या हातीन दिता. दुनिया तूं ती लीड कर आनी गायड कर. दुनिया हर एक वर्ड दुनिया तूं टच कर. दुनिया हर एक वर्ड दुनिया तुज्या थ्रोनांतल्यान तूं रिलीज कर. दुनिया आमच्या हर एक बाबून टच कर. दुनिया आयची पवित्र सभा दुनिया अंडर तुज्या एनर्टिंगा खाला कर. दुनिया तुज्या हाजेरीन घे म्हणून मागता. दुनिया तुजे एंजल सराउंडिंग घे म्हणून मागता. दुनिया आमी मागता बाबा तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवी. आमेन. हालेलुया. ओय चिल्ड्रन स्लोली. हालेलुया. स्लोली. थँक यू जेजस. थँक यू. मगाच्या न्हू. हालेलुया. आयज सगळो संवसार कितें म्हणटा? गुड फ्रायडे. वय न्हू कितें म्हणटा? आन्सर दिया. आन्सर दिवया. कित्याक हांव एकलोच उलयना, आमी सगळो उलोवया. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. तर आख्खो संवसार कितें म्हणटा? गुड फ्रायडे. वय न्हू. तर गुड म्हणजे कितें आनी फ्रायडे म्हणजे कितें? तर जायते जाण सांगता आनी गुड फ्रायडे म्हणजे बरेपणाचो दीस. प्रेज द लॉर्ड. आयची मेसेज जावन आसा 3 क्रॉस, 3 खुरीस, पूण गुड फ्रायडेच्या दिसाक. वय न्हू. जाल्यार गुड फ्रायडे म्हणटा बरेपणाचो दीस. खंयच्या भाशेन तो बरेपणाचो दीस? रोमन 5:8 सांगता. कोणी वाचूंक मातशें रेडी रावा. रोमन 5:8 सांगता, आमचे चोरी आपणाक आसो तो मोग देवान दाखयलो, तर आमी पातकी आसल्या तेन्ना पासून. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. देवान कितें केलें? आमचे ताणें जो मोग आसलो देवाक तो ताणें उक्तो करून दाखयलो. ताचें उक्तेपण केलें जेन्ना आमी पातकी आसल्या तेन्ना पासून. तर देवाची मांडावळ इतली बरी आनी इतली मोगाची की ते आमच्या मोगा पासून ताणें आपल्या एकल्याच पुताक खुर्सार पेटयलो. वो खुर्सार बळी दिली. हालेलुया. तर ह्यो आयचो दीस एका वादन क्रुशल दीस जावन आसा. हे मरण कसलें? क्रुशल मरण जावन असलें, कश्टाचें मरण जावन असलें. पूण बापाची मांडावळ आसली, बापाची खुशी आसली. कित्याक आमचो बापान मोग केलो. जॉन चॅप्टर 3:16 सांगता, देवान आमचो इतलो मोग केलो आनी आमच्या पासत आपल्या एकल्याच पुताक त्या संवसाराक दिलो, आमच्या पासत दिलो. आनी आमची पातकां जेजून आपल्याचेर घेतली आनी आमी मोरोक आसल्या त्या खुर्शाचेर तो मेलो. हालेलुया. जरी तो जेजू आमची पातकां घेना जाल्यार आमकां तें मरण आसलें, पूण आमचें पातक जेजून घेतलें आनी बापान आपल्या पुताक सॅक्रिफायस केलो, बळी दिली. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. त्याच पासत म्हणटा हांव कितें? गुड फ्रायडे. कित्याक बापान आपल्या पुताक भेटयलो. हालेलुया. अब्राहमान आपल्या पुताक भेटोवंक गेल्लो. वय न्हू. पूण बापान देवान ताका सांगलें, अब्राहम पुताक मारी नाका, ताका मेंढरो दिलो. आनी आयज बापान जेजू आपलो पूत मेंढरो मेंढ्याचें बलिदान दिलें. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. तर आयचो सब्जेक्ट जावन आसा 3 क्रॉस. तर कालवा डोंगराक कितले क्रॉस आसले? 3च क्रॉस आसले. 2 आसूंक ना, 4 आसूंक ना. 3च क्रॉस आसले आनी तेंची परंपरा आसली. कोणें तर तसलें पातक केलें, तसलें वायट केलें, ताका खुर्सार मारपाची. वय न्हू. आनी कितें म्हणटा? मगाच्यान आयज संवसारान सगळी परजा गुड फ्रायडे म्हणटा आनी गुड फ्रायडेच्या नांवान वळखता. हालेलुया. तर कितें बरें ह्या गुड फ्रायडे? कितें बरें? आयकोंक बरें वो पळोवंक बरें? जायते फावटी आमी आयकता, जायते फावटी आमी लोकांची
म्हणजे लोक पवीस सुवेक वता तें पळयता म्हणजे कुर्साची सगळी सेरेमनी आमी पळयता तूं कितें बरें मोगाच्यान आयकोंक बरें पळोवंक बरें वो मानूंक बरें आयज कितलीं जाणां तयार आसा मानूंक मोगाच्यान जी म्हणजे भाव भयणां ऑनलायन आयकता कितलीं तयार आसा मानूंक आयकता जायते जाण पळयता जायते जाण पूण मानच्या वखदार फाटीं सरता हालेलुया येस वा न्हू वय वा न्हू कित्याक मानून घेवंक कठीण लागता आनी देव जेजून तें सांगलें मन बदलात आनी मन बदलूंक कठीण लागता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया तर आयकलें जायत्यांनी आनी पयलें समेस्तांनी पूण मानलें कोणें दुसरें जायत्या जाणांनी आयकून घेतलें जायत्या जाणांनी समेस्तांनी पयलें कोणेंच चुकोवंक ना जायत्या लोकांनी पयलें पूण कोणें मानलें थोडेच जाण आयज आमी क्रिस्तांव म्हणटा आमी क्रिस्ती पोरसां म्हणटा सगळे पयसुलेचे कायदे आमी पाळटा पूण मानलां कितल्या जाण आयज आमच्या जिविताची आमच्या पतस्पणाची आमी तपासणी करपाची गरज प्रेज द लॉर्ड हालेलुया तो गुड फ्रायडेचो गुड कितें जावन आसा मोगाच्यान तो देवाच्या उतरांतल्यान आमी थोडे पळोवया गुड फ्रायडेचो जायते आमचे पास्टर प्रवादी आसा पवित्र सभेचे वडील आसा जायते भाशेन जायते सोजमणी दाखयता सब पूण आमी थोड्याच उतरांनी थोड्याच भाशेन आयच्या दिसा पळोवया कितें त्या गुड फ्रायडेचो गुड आसा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया तेन्ना 3 क्रॉसांची ही खबर जावन आसा 3 क्रॉसांची ही काणी जावन आसा लूक 23:32 काळात पळोवया हालेलुया आनी दोगां गुन्यांवकारांक ताचे बरी जिवेशी मारूंक वताले हालेलुया प्रेज द लॉर्ड तर कितें जालें दोगां गुन्यांवकारांक म्हणजे जेजू आनी ताच्या सांगाता दोग जाण आनी चोर म्हणजे सगळी जेजूची चवकशी जाली मरणाचे फर्मंट ताका फावो केलें आनी आतां कुर्साचे वाटेक ते जाण चलता आनी तांकां खंय वता कालवार दोंगरार वता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आमी सगळें जाणा आनी कित्याक वता जिवेशी मारूंक वता कसलो आकांत आसत मोगाच्यान कसलो तो खुर्साचो भार आसत मोगाच्यान कितलें दूख आसत मोगाच्यान आमच्यांनी चिंतून पावपाक जायना जिवेशी मारूंक वता तर आमकां खंयच्या जाग्यार कसल्या कामाक वचप ओ थिंगा कितें आडकोड आसत कितल्या कश्ट भोगता पूण हे चोर कितल्या कश्टांतल्यान वेता जाय जेजू कितलो कश्टांतल्यान फुडें वयता जाय हाचो आमी नियाळ करपाची गरज आसा हाची आमी आमच्या मनाचेर घेवपाची गरज आसा त्याच पासत आमी म्हटलें मानलें कोणें कितल्या जाणांनी मानून घेतलां तें हालेलुया आनी लूक 23:33 कितें म्हणटा हालेलुया वाचता कोणी ओटेन वाच And when they were come to the place which is called Calvary, there they crucified him, and the malefactors, one on the right hand and the other on the left. हालेलुया कितें म्हणटा कोर्टा म्हणजे गोलगोतात म्हणटा त्या जाग्यार तांकां वता आनी जेजूक मोदें आनी दोनूय सायडीन दोगांय चोरांक खेळायता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया तर जेजूक मोदें कित्याक मोगायचा न्हू जेजून इतलें कितें वायट केलां पूण जेजूक एक व्हडलो चोर व्हडलो गुन्यांवकारी कसो व्हडलो गुन्यांवाचो वडील कसो ताका मोदें आनी दोगांय चोरांक दोन सायडी खुर्सार उबारता वो खुर्सार खेळायता हालेलुया पूण ह्या जाग्यार आमी एक चुत्राय धरपाची आसा जेजूक खुर्सार खेळायता पूण दोगांय चोरांक खुर्सार मारिना खेळायना पूण तांकां बांदता तो सब्जेक्ट एक दुसरो भाशेन आसा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया तो जेजूक मोदें कित्याक तो तांचो वडील की जेजून तांकां चोरी करून सांगलेली न्हय मोगाच्यान पूण हे आपल्या जाणवायेन ही घडणी घडून हाडटा पूण ती देवाच्या उतरा प्रमाण ती सत जावन येता प्रेज द लॉर्ड आनी लूक 23:34 कितें सांगता हालेलुया Then said Jesus, Father, forgive them, for they know not what they do. And they parted his remains and cast lots. हालेलुया कितें म्हणटा जेजून म्हटलें बापा तांकां भोगोस ते कितें करता ते नकळो मागीर ताणें सोडते घालून तांची आंगवस्त्रां वांटून घेतली प्रेज द लॉर्ड हालेलुया इतल्या कश्टान आहा इतल्या गायांनी आहा इतल्या वळवळांनी आहा तर मग जेन्ना आमी
त्या पॅशन ऑफ क्रायस्ट तर पिक्चर पळयत ते फिल्म तर पळयत आमकां थोडी भोव आमच्यांनी त्या गायांची वळख घेवंक येता. कित्याक आमच्या नदरे मुखार ते जेजूचे कश्ट आमकां त्या पिक्चरांतल्यान दाखयता. पूण हे पिक्चर न्हय मोगाच्या न्हू, ही रियलिटी, हे रियल जावन आसा. आनी इतल्या कश्टान आसतना कश्टांतल्यान जेजू आपल्याक दुखयल्ल्यांक, मारल्यांक, अपमान केल्ल्यांक भक्षणी दिता. कित्याक म्हणटा बापा तांकां बोक्षी बापा, ते नकळत ते कितें करता आमच्या नकळत. आनी कित्याक म्हणटा जाय जेजू, जाल्यार जेजून आमचो इतलो मोग केलो. तर एक भुरगो आवयच्या खांच्यान आसतना आवयच्या पोल्यार थापटां मारता, आवयच्या कान धरता, आवयच्या नाकान बोटाक, पूण आवय कांय म्हणना. कित्याक त्या भुरग्याचो मोग करता. त्याच भाशेन जेजून आमचो मोग केलो. ताचे थापटां मारली, ताचे रुती उडयली, व ताचे केंस ओडले, जायत्या भोगणार जेजूचे केले. पूण जेजून आपली भुरग्यां नेणारपणान करता म्हूण तांकां बक्षिली मोगाच्यान. आनी आयज तें बक्षणे कश्टांतल्यान खुर्सार रावन जेजू दिता. आयज हें बक्षणे कितल्या जाणांन वळखलां मोगाच्यान, कितल्या जाणांनी मानलां, कितल्या जाणांनी सजमणे घेतल्या. जायत्यो फावटी आमी म्हणटा हांव केन्नाच बक्षिवचो ना, हांव केन्नाच बक्षिवची ना. तूं आनी हांव कोण मोगाच्यान बक्षू? जरी तर हांव बक्षिना, आमी बक्षिना, बापूय आमकां बक्षिवचो ना. पूण जेन्ना आमचेर कश्ट येता आमी बक्षणे मागता, तोंड लिपोवन बक्षणे मागता, फाटीं रावन बक्षणे मागता. तर मोगाच्यान सत कितें जावन आसा, सत हें जावन आसा जेजून आमकां बक्षणे दिवंक शिकयलें. कित्याक जायतीं भाव भयणां बक्षणे दिवंक म्हणटा जायना. म्हाका ताणें जायतें दुखयलां, म्हाका ताणें जायतें मुटलां. पूण आयज हांव ह्या भाव भयणांक सांगूंक सोदतां, जरी तर जायना ह्या उतराशी येयात, ह्या घडणेचो नियाळ करात. असल्या कश्टांचेर रावून, असल्या कश्टांतल्यान तो जेजून म्हाका आनी तुका बक्षिलो, जाल्यार म्हज्यान आनी तुज्यान कित्याक बक्षूंक जायना? वय बर न्हू? हालेलुया. तरी बक्षूंक जायना म्हणटा ही फट खबर जाली. प्रेज द लॉर्ड. केन्ना फट जाली? जेन्ना तूं जेजू मानता जाल्यार तुज्यान बक्षूंक जाता. जरी तो जेजूक तूं मानिना जाल्यार तुज्यान बक्षूंक जायना. म्हणजे तूंय फट आनी तूं चिंताय ते फट जालें. हालेलुया. पूण सत खुर्सार मुखाळटा. आयज सत खुर्सार रावन शिकयता बक्षूंक मोगाच्यान. पूण आमी जायत्यो पावट म्हणच्यान बक्षूंक जायना. हें जावन आसा एक फुटींगपण आमचें, हें जावन आसा एक अनबावडपण आमचें. त्याच पासून हांवें म्हटलां कितल्या जाणांनी पळयलें, कितल्या जाणांनी आयकलें आनी कितल्या जाणांनी मानलें. मानून घेवपाची गरज आसा. जरी तो जेजून आपल्याक दुखयल्यांक, मारल्यांक तर बक्षिता, म्हाज्यान आनी तुज्यान जायना हें सत न्हय. कितें तरी फट म्हज्या सवय भितर लिपून आसा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आनी फुडें कितें म्हणटा? फुडें जॉन, आतां जॉनाचो गॉस्पल पळोवया. प्रेज द लॉर्ड. कित्याक आतां ह्या गॉस्पलान ह्या वळेन कितें सांगलां? आपली आंगवस्त्रां तेमी वांटली. कशे परी वांटली ती पळोवया. हालेलुया. जॉन चॅप्टर 19, 23 and 24. 23 घे. हालेलुया. जॉन चॅप्टर 19, 23. सांगता जेजूक आनी खुर्सार खेळायतोच शिपायांनी ताच्या आंग वस्त्रांचे 4 वांटे करून आपणां भितर वांटून घेतले. हालेलुया. तो जेजू खुर्सार खेळायलो. पूण जेजूच्या वस्तूंची आशा मोगाच्यान वचूंक ना. कितेंच ताचे सोबे ना. पूण जी आंगवस्त्रां आशिल्लीं तांकांय सोडूंक ना मोगाच्यान. शिपायांनी कितें केली? तांचे 4 वांटे करून आपल्याक घेतली. तो 4 वांटे कित्याक? वय एक प्रश्न जावन आसा. वय न्हू? कितल्या जाणांक दिसता 4 वांटे कित्याक 5 कित्याक जावंक जायना? आनी कितल्या जाणांक दिसता 4 कित्याक 2 वा 3 कित्याक जावंक ना? हालेलुया. तर ह्या 4 वांट्यांतल्यान संवसाराच्या 4य दिसांनी देवाचें उतर पावपाची देवान वाटुकती केली मोगाच्यान. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. यस ब्रदर. एकूच सायडीन, 2च सायडीन, 3च सायड, 4य वदांनी देवाचें उतर पावपाची देवान एक वाटुकती करून दिल्ली आसा. कित्याक 4य वदांनी 4 जाणांनी तें वांटून घेतलें. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. तर आयज देवाचें उतर 4य वाटांनी पावल्लें आसा. आनी जेजू
खुर्सार कसो मेलो मोगाच्यान जेजू दोन्ही हात दोन्ही सायडीक पांय सगळा तकली वयर 4 भाग जाले हालेलुया तर देवाचें उतर चारय वद्दांनी ह्या संवसारांत पावपाची एक गरज आसा आनी देवाची मांडावळ जावन आसा हालेलुया आनी जॉन 19:24 म्हणटा पूण एक आंगलें ताका शिवण नासलें तें वयतान सकला एक सारकें सकल विणलेलें आसलें तें ताच्यांनी पिंजूक ना पूण सोडती घालून घेतलें हालेलुया प्रेज द लॉर्ड आनी म्हणटा एक आंगलें वो एक गारमेंट तो कितें आसलो ताका एक ताका शिवण नासली तें विणलेलें आसलें आनी त्या पासून तेमी कितें केलें तें कातूच्यान व तें पिंचें न्हय पूण ताच्यो सोडत्यो घालून कोणाक पावता उमेवता तें तेमी वेले हालेलुया म्हणजे जेजूच्या टायमार सोडत्यो आशिल्ल्यो जेजूच्या टायमार असलो रिवाज आसलो म्हण आमकां ह्या उतरांतल्यान दाखोवन येता तर मुगाच्यान हे कित्याक पिजोंक ना वो कित्याक मिणोंक ना कित्याक देवा बापाचो हुकूम कोणाकूच ना देवा बापान हो हुकूम कोणाकूच दिवंक ना कित्याक जेजू बापाच्या पदवेन आनी मोहिमेन एक विणलोलो पदवेदार दोनी जावन आसलो प्रेज द लॉर्ड तो महायाज्ञीक जावन आसलो व्हड याज्ञीक जावन आसलो थिंगा पिंजपाचें वो दोशी करपाचें आनी कितेंच ना कित्याक हो आमकां एक सिंबल जावन आसा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया ग्लोरी टू गॉड हालेलुया तो देवान बापान तो कोणाकूच हुकूम दिवंक ना तें पिंजूंक वो तें दोशी करूंक कित्याक बापान आपल्या पदवेन आनी मोहिमेन एक विणलोलो म्हणजे तयार म्हणजे पुताक ताणें निटयल्लो आसलो हालेलुया ग्लोरी टू गॉड फुडें पळोवया हालेलुया आयकोता तुमी इंटरेस्टिंग ग्लोरी टू गॉड हालेलुया आनीक फुडें कितें म्हणटा लूक कितें म्हणटा 23:36 शिपाये ताच्यो मुस्कोऱ्यो म्हणजे चेष्टायो मुस्कोरी करून ताका शिरको पिवूंक दिवंक लागले तर शिपायांनी कितें केलें सगळे मुस्कोरी करता हालेलुया प्रेज द लॉर्ड हालेलुया तर सगळे मुस्कोरी करता शिपाई मुस्कोरी करूंक लागले तांकां उमेद आयली पूण त्या ओगोच जाल्यार ते नको ते कित्याक लागून ते मुस्कोरी करता पूण जायत्यो फावटी आमच्या सवय जाता मोगाच्यान जायते लोक दुसऱ्यांच्यो मस्कऱ्यो करता आमी वचोन ताचेर मस्करी करता आमी वचोन ताचेर फकाणां करता पूण सत आमी वळखना मोगाच्यान सत आमी सजमोग सोदिना मोगाच्यान आनी सत वळखूंकय आमकां नाका कित्याक सत उलयल्यार आमी स्वताक सांपडटल्या देखून आमी लिपोवन रावन मस्कऱ्यो करया लिपोवन रावन दुसऱ्यांच्यो फकाणां करया आयज त्या शिपाई जेजूचे मुस्कोरी तांकां कायदो नाशिल्लो तांकां कायदो मुस्कोरी करपाचो तांकां कायदो ना वो मुस्कोरी करपाचें त्या सॅलरी घेना पूण तेमी त्या कामान ते भागीदार जाली आनी जेजू पिवंक शिरको दिलो म्हूण सांगता हालेलुया लूक 23:39 कितें म्हणटा हालेलुया हिंगा कितें सांगता खुर्सार उंकळटाले एकल्यान ताची निंदा चेष्टायो केल्यो करून म्हटलें तूं क्रिस्त न्हय तर तूं आनीक आमकांय सोडय तर तुका आनी आमकांय सोडय हालेलुया कोणी इंग्लिशान वाचूं शकता हालेलुया Then one of the criminals who were hanged blasphemed him, saying, "If you are the Christ, save yourself and us." हालेलुया तर खुर्सार उंकळटाले एकल्या चोराचें तोंड उगडलें कितें म्हणून तर तूं क्रिस्त न्हय तर तुका आनी आमकांय सोडय हालेलुया तर दुसऱ्याकूय उमेद येयली चेष्टायो करपाक कित्याक ताचें जिवीतूच तसलो ताचो नेचरूच तसलो म्हाका आमी खंय वचूं आमी कितल्याय कश्टान आसून आमचो नेचर केन्नाच लिपोवंक जायना रायट हालेलुया नेचर आमी सांगपाची गरज ना नेचर आमच्या एक्टिंगांतल्यान नेचर आमच्या उतरांतल्यान देखून येता आनी हीच दशा आयज हिंगाय देखून येता तो आपल्याचे इतले कश्ट आसा आपूण मरणाच्या तोंडार आसा फुडलो ब्रेक म्हाका मेळत ना मेळत ताची खबर ना पूण तो चेष्टायो करपाच्यो सोडिना
फकाणां करपाची सोडिना. आयज आयज आमचे मदें असली भाव भयणां जायतीं आसा. आमच्या सांगाता आसा, आमच्या नेबराक आसा, आमच्या कामाच्या जाग्यार आसा, तांकां फकत मजा येता, उर्बा येता दुसऱ्याच्यो चेष्टाय करपाक. पूण आपल्याचें कितें जाता ताचेर तांचो फोकस आसूना. आनी तो कितें म्हणटा, तूं क्रिस्त न्हय, तूं काय सोडय आनी आमकांय सोडय. हालेलुया. तर मोगाच्या न्हू असल्यो चेष्टायो करून आमी आमकां सकलाक उडयता. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. तर कितें जालें, हो निंदा करतलो पुलीस जालो, हो चेष्टायो करपाच्यो पुलीस जालो. हांवें सांगलां आयची मेसेज जावन आसा 3 क्रॉस, 3 खुरीस. 3 खुरिसां मध्ये हो एक जावन आसा खुरीस. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. आन्सर ना कित्याक. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. सो 3 खुर्सांतलो एक जावन आसा खुरीस, चेष्टायो करपाचो खुरीस. तर आमी खंयच्या खुर्साची आसा ताचेर आमी नदर मारूया. आयज आमच्या ऑर्थोस्पणाक आमी उलो मारूया. आयज आमी आमच्या भितरल्यान आमी पळोवया आमचो खुरीस खंयचो, आमी खंयच्या जाग्यार उबी आसा ती. आनी लूक 23:40 कितें सांगता वाच बाय. But the other answering rebuked him, saying, Do not you fear God, seeing you are in the same condemnation? हालेलुया. पूण दुसऱ्यान जाप दिवन अशी ताका बोबाट केली. तसलेच खास्तीक तूं सांपडलोय आसतना तूं देवाक भियेनाय. हालेलुया. तर दुसऱ्याचें हिंगा देखून येता, ताच्या सवय कितें तरी डिफरन्स आसा, ताच्या सवय कितें तरी चेंजीस आसा, ताच्या चिंतपान कितें तरी चेंजीस आसा, ताच्या उतरान कितें तरी चेंजीस आसा. आनी तो कितें म्हणटा आपल्या सांगात्याक, जो आपलो सांगाती इश्ट तो चोर आसलो, ताका कितें म्हणटा, तूं ह्याच मरणाच्या कास्तीक सांपडलाय, तूं ह्याच कश्टान आसाय, तूं खुर्सार आमच्याच भाशेन खुर्सार आसाय, आमच्याच भाशेन मरणाच्या तरणेर आसाय, जाल्यार तूं कित्याक ह्या भाशेन फकाणां करताय. हालेलुया. तुका मातूय देवाची भिरांत ना, मातूय तुका देवाची वळख ना. आयज मोगाच्या न्हू जायते फावटी आमी तसल्याच वाटेन चलता. देवाची वळख घेवंक जाय तिंगा आमी घेना, करूंक नाका तें आमी करता. आनी अशें आमी दुसऱ्याचो अपमान करता, दुसऱ्याच्यो आमी चेष्टायो करता. हालेलुया. तर मोगाच्या न्हू गर्वान म्हणजे टिको करणारो मनीस तो आपल्याक वळखूंक शकना. हालेलुया. जो गर्वान चलता आनी टिका करता तो मनीस आपल्याक वळखूंक शकना मोगाच्या. कित्याक आपल्याक वळखोवपाची कृपा ताच्या सभेना. जी देवान कृपा दिल्ली ती कृपा ताणें घेवंक ना, व ती कृपा ताणें मानूंक ना. हालेलुया. त्याच पासून हांवें म्हटलें जायत्या जाणांनी पयलें, जायत्या जाणांनी आयकलें, पूण मानलें कितल्या जाणां. तर आमकां हे मानून घेवपाची कृपा आसूंक जाय. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आनी लूक 23:41 कितें म्हणटा वाच बाय. And we indeed justly, for we receive the due reward of our deeds. But this man has done nothing wrong. हालेलुया. कितें म्हणटा, आमकां तर हें नितीन फावो जालां, तर आमच्या कर्तुबा प्रमाणे आमी भोगता, पूण हाणें कांयच वायट करूंक ना. हालेलुया. तो कितें म्हणटा, आमकां जाल्यार आयज आमी आमकां घेवया. हालेलुया. जायत्यो फावटी मोगाच्यान म्हणटा, आमकां कश्ट आसा, आमकां दूख आसा, आमकां सिकनेस आसा, आमकां पिडा आसा, फकत आमकां आमी म्हणटा. वय न्हू, फकत आमकांच आमी रडटा. पूण आमी कित्याक रडटा ताची आमी वळख घेना. कित्याक म्हणटा, आमकां जाल्यार आमच्या कर्तुबा प्रमाणे आमी भोगता. हालेलुया. पूण जेन्ना मोगाच्या न्हू आमी म्हणटा देवाक शिणटा, पूण आमी जी कर्तुबां केल्या, ज्यो वायट घडण्यो वायट कोण्यो आमी केल्या, ताचो आमी नियाळ करिना. त्याचो नियाळ करून आमी रिपेंट जावंक सोदिना. ताचो नियाळ करून आमी मन बदलूंक सोदिना. ताचो नियाळ करून आमी मानून घेवंक सोदिना. पूण आमी रडोंक सोदता. आनी जायतीं जाणां आमच्या मदें रडटा भाव भयणां. आमी दुसऱ्यांक पळोवन रडचे पयलें, व आमचे हुस्के आमी काडचे पयलें आमी आमच्या फाटल्या जिविताचो उगडास करपाची गरज. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. आमच्या फाटल्या जिविताची आमी चवकशी करपाची गरज. आनी तेन्ना आमी आमकां वळखूंक शकतली
जे हांवें केलां त्या तेंपार तें सारकें वो ना, तें बरें वो वायट हाचो तर आमी नियाळ करीत जाल्यार आमी त्या दुसऱ्या चोरा भाशेन जावंक पावतले, देवाक वळखूंक पावतले, गोरवांतल्यान भायर सरोंक पावतले. हालेलुया. दुसऱ्याच्यो टिका कोत्ता तितूंतल्यान भायर सरोंक पावतले. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. तर हो नीत वळखणारो मनीस जावन आसा मोगाच्यान, नीत समजून घेणारो मनीस जावन आसा, वो रिपेंटस क्रॉस जावन आसा मोगाच्यान. हालेलुया. कितली जाणां रिपेंटस म्हणजे कितें तें, कितली जाणां रिपेंटस म्हणजे कितें तें वय न्हू. कोण रिपेंट जातालो रोखडोच पळयत पुस्तका प्रमाणे आमकां खबर मेळटा. आमचे वडील सोड डेव्हिड देखून तो प्रामाणीक रायचियसनेस जालो. ताणी कितल्यो चुकी केल्यो पूण देवान ताका बक्षिल्ले. कित्याक तो रिपेंट जातालो आनी हो जावन आसा रिपेंटस असो. आयज 2 कुर्सांची आमी वळख घेतली. एक कुरीस टिका करणारो, एक कुरीस रिपेंट जावपाचो. आतां उरला तो तिसरो कुरीस. त्याच पासून आयची टॉपिक जावन आसा 3 कुरीस. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. इंटरेस्टिंग मेसेज तुमकां काय बरी प्रॉब्लेम ना सांगूंक येता वय न्हू. बरी मेसेज. हालेलुया. तर आयज आमी पळोवया आमी खंयच्या कुर्साची आसों, खंयच्या कुर्साची आमी आसोंक जाय आशिल्ली आनी खंयच्या कुर्साची आमी आसों. आजून आमकां टायम आसा रायट कुर्साची वचोंक वय न्हू. पूण आमी मानून घेवपाची गरज आसा. आमी आमकां वळखून घेवपाची. आयज जर आमी वळखना, देवाचें उतर आयकून जर आमी वळखना, आमी केन्नाच वळखूंक पावची ना मोगाच्यान. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. आणि फुडें कितें म्हणटा लूक 23:42 वाच बाय वड्यान वाच. And he said to Jesus, Lord, remember me when you come into your kingdom. हालेलुया. देवा कारकाने वाकणे देऊया. देवा कारकाने टाळयो तुझ्या हात मातशे उठल्या गुडा. हालेलुया. होय कितलो हंबल जाता, कितलो हंबल जाता. आयज आमी हंबल आसा. आयज आमी देवाच्या उतराशी हंबल आसा. आयज आमी आमच्या पेल्याशी हंबल आसा. आयज आमच्या जो आमचो बॉस आसा ताचेशी हंबल आसा. कितें म्हणटा आनी ताणें म्हटलें जेजू पाश्चायपणां येताय तेन्ना म्हजो उगडास कर. तो मानून घेता. तो मानून घेता की हो पाश्यांचो पाश्या, दोनयाचो दोनी, राजांचो राजा, सगळे क्राऊन ताचे सवे आसा. ताणें जैत गेला तो जैतून जावन आसा. आनी कितें ताणें कितलें पळयला जेजू, तो कितलो वळखला जेजू, कितली मेसेजी ताणें आयकला जाय, कितलें देवाचें उतर ताणें आयकलां जाय. ताचें सगळें जिवीत जावन आसलें वायट सुवयांचें वय न्हू. कित्याक तो चोर. कितले ताणें गुन्यांव केल्ले आसा ताचो हिशोब हांगा ना आनी आमकां ती करपाची गरज ना. पूण ताणें मानून घेतलें की आमच्या कर्तुबा प्रमाणे आमकां फावो जाला. म्हणजे वायट कर्तुबां ताणें केल्या, ताणें मानून घेतलें आनी आपलें जिवीत तो वळखलो आनी जेजूक तो वळखलो. हालेलुया. तो आयज तो जेजूक वळखोन कितें म्हणटा मोगाच्यान आमकां वर्सां लागलीं. आमी बोर्न अगेन जाल्या, वर्सां लागलीं आमी सेमिनारी कोत्ता, आमी रितीराव कोत्ता, आमी बायबल वाचता, पोबे सोबेक धांवता, पूण थिंगाच बसून आमी रडटा मोगाच्यान. आयज आमी रडपाचें सोडुया, आमी कंप्लेन करपाचें सोडुया आनी जेजू सोबे मागुया. ताणें कितें म्हटलें हालेलुया. जेजू तूं पातशायपणां येताय तेन्ना, तुजी राजवटीचेर तूं येताय तेन्ना म्हजो उगडास कर. सिंपल मोगाच्यान सादें रिपेंटन्स वय न्हू. व्हडलें मागणें ना. आमी वरांची वरां मागणें कोत्ता, दिसभर मागणें कोत्ता, फास्टींग कोत्ता. हालेलुया. जायते भाशेची आमी बरीं कामां कोत्ता, पूण एक धाकटुलें रिपेंट जावपाक आमी विसरता. जेन्ना हांव म्हाका वळखना, म्हजी चूक वळखना जाल्यार हांव रिपेंट जावंक पावना. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. जेन्ना हांव म्हजी चूक वळखता, म्हज्या गुन्यांव हांव वळखता, तेन्ना हांव रिपेंट जावंक पावता. डेविडान कितें केलें? डेविडाक सांगता ताणें म्हटलें वय हांवें केलें. तो चूक वळखलो, ताका कोणें सांगूंक ना तूं हें जावंक जाय तें. तो तेन्नाच्या तेन्ना तो रिपेंट जालो. हालेलुया.
आनी कितें म्हणटा पातशाय कोणार येता तेन्ना तूं म्हजो उगडास कर. तर आपली चूक वळखून घेतली. हालेलुया. कित्याक हो जावन आसा तो पातशांचो पातशाह आनी साल्वेशनाचो धनी म्हणून. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. तर आमी कोणाक फटयल्या मोगाच्यान? कोणाक आमी फटयले? कोणाक आमी फटयता? आमी आमकांच फटयता. आमी आमकांच फटयता. आमी आमकांच निराशे कोत्ता. कित्याक? प्रायड. कित्याक? व्हडपण. कित्याक? व्हडले आमकां चिंतप. दुसऱ्याची फकाणां करप. दुसऱ्याच्यो चेष्टायो करप. आयज चेष्टायो करून तूं खंय आसाय? तर दुसऱ्या चोरान आपल्याक साल्वेशन जोडून घेतलें. फुडें पळोवया. हालेलुया. आनी जॉन लूक 23:43 कितें सांगता? वाचूया बाय. And Jesus said to him, Assuredly I say to you, today you will be with me in paradise. हालेलुया. आनी जेजून ताका जाप दिली आनी हांव तुका खरेंच सांगता आज तूं म्हजे बरी वैकुंठांत आसतलो. हालेलुया. आनी ज्या जेजून कोश्टाच्या कुर्सार रावन कोश्टांत गायांत रावन जे बक्षणें दिल्लें त्या जेजून ताका कितें जाप दिली? ताचें उतर मानून घेतलें. ताची रिक्वेस्ट मानून घेतली. ताचें हंबलनेस जेजून पळयलें. ताणें प्रायड पळोवंक ना. ताणें प्रायडाच्या खुर्सार नजर मारूंक ना. आपल्याचेर टिका करतल्या खुर्सार नजर मारूंक ना. पूण ताका बोगसणें दिलां. पूण ताणें बोगसणें वळखूंक ना. पूण ह्या चोरान आपलें बोगसणें वळखून घेतलें आनी कितें म्हटलें? तुका खरेंच सांगता मोगाच्या न्हू म्हणटा जेजू. खरेंच सांगता आयज तूं म्हजे बरी वैकुंठांत आसतलो. आयज तूं म्हजे बरी पॅराडायजान आसतलो. कितली वर्ती कुशालकायेची खबर मोगाच्या. कितली वर्ती कुशालकायेची खबर जावन आसा. तर हो साल्वेशनाचो खुरीस जावन आसा. प्रेज द लॉर्ड. आयज आमी खंयच्या खुर्साशी उबी आसा? आयज आमी विचार करूया. आमकांच आमी विचार करूया. आमी दुसऱ्यांशी वचून कुमसार जावपाची गरज ना. आमी आमच्या तोंतस्कोना लागीं कुमसार जावया. जे कन्फेशन आहा तें आमच्या भितर जावया. देवान दिल्लो आमकां आत्मा आसा ताच्या तावन आमी तपासणी करूया. हालेलुया. जायते फावटी आमी कुमसाराक धांवता. एकदम बरें. जायते फावटी आमी कावन्सिलींग जाय पूण रायट कावन्सिलर आमकां मेळना. आमी वाऱ्यार सोडटा आनी ते वाऱ्यार उरता. हालेलुया. पूण देवाचें उतर मोगाच्या न्हू. देवाच्या उतरा समय आमी कावन्सिलींग जावपाची गरज. देवाच्या उतरा समय आमी तपासणी करपाची गरज. देवाच्या उतरा समय आमचें जिवीत नियाळून एक बरें कुमसार करपाची गरज. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. तर आतां 3 खुरीस आहा. पयलो खुरीस चेष्टायेचो खुरीस. दुसरो खुरीस रिपेंटन्साचो खुरीस आनी तिसरो खुरीस साल्वेशनाचो खुरीस. तो गुड फ्रायडेची मेसेज मोगाच्यान 3 खुरीस कालवार दोंगरार आसले. 3 खुरीस गोलगोथाच्या पर्वतार आसले. आयज हांव तुमी आमी खंयच्या खुर्साशी उबी आसा? आमी जाण एकल्यान विचून घेवपाचें. जाण एकल्यान चूज करपाची गरज आसा. ही म्हजी आनी तुजी रिस्पॉन्सिबिलिटी मोगाच्यान. दुसऱ्यान आनी तिसऱ्यान म्हाका तुका दाखोवपाची. अरे तूं तो त्या जाग्यार तूं त्या खुर्साशी आसूंक जावो. अरे तूं ह्या खुर्साशी आसूंक जावो. आमी दुसऱ्यांक बोटां दाखोवची न्ही मोगाच्यान. आयज आमी आमच्याच भितरल्यान तपासणी करूया. जसो तो चोर वळखलो आपलें जिवीत आनी ताणें जेजू पातशाह म्हणून मानून घेतलो. आपली चूक वळखून घेतली. सांगाताक ताणें वपट केली. तूं असल्या खास्तीक सांपडला आसतना देवाची तुका भिरांत ना. पूण देव म्हूण ताणें भिरांत घेतली. पातशांचो पातशाह म्हूण ताणें वळख घेतली. ताणें कुमसारां करूंक ना. ताणें रितीर करूंक ना. ताणें सेमिनारी करूंक ना. पूण एका उतरान त्या चोरान आपलें जिवीत जोडून घेतलें. संवसाराच्या वायट जिवितांतल्यान बऱ्या जिवितांत तो पावलो मोगाच्यान. आनी आयज आमच्या सवेन कितें आसा? आयज आमी कितें करूंक जाय मोगाच्यान? आमी रडोंकूच रावतले. आमचें दुकांच आमी वागयता. कोण दुकां पुसचो ना मोगाच्यान. कोण तुका पुसना. वयल्यान आमचे चेष्टायो करतले. वयल्यान आमचे आनीक खेबणां करतले. पूण जेजूशी वचोन तर आमी जेजूक वय हांव तो हांवें चूक केल्या. म्हज्या सवय घडलां. सायबा बोगस म्हाका. जेजू आमकां बोगसूंक तयार आसा मोगाच्यान. आनी आमी म्हणटा आमच्यान बोगसूंक जायना. आमी अस्सल फटकिरी जावन आसा मोगाच्यान. आमी आमकांच फटयता. हालेलुया. रायट वर रॉंग ब्रदर. आमी म्हणटा बोगसूंक जायना. तर जेजून इतल्या कश्टांतल्यान जाल्यार तुवें जेजूच्या कश्ट नियाळूंक ना.
तूं क्रिस्तांवाचो सिंबल घेवन आसाय पूण तूं मनान क्रिस्तांव जावंक ना. हालेलुया. आयज पवित्र आत्मा कोणाय सगळें उलयता. आयज ही मेसेज आयकल्या सगळें पवित्र आत्मा जागयता मोगाच्यान. आयज आमी आमच्या अंतस्कण कसाक लावपाची गरज. आमी आमकां फोटोन दिलां आनी फोटोन घेतलां तितलें पुरो. हेच्या फुडें आमी फोटोन घेवचे न्हय. आमकां कोणी जायना असलें कांयच ना. कित्याक जेजून सांगलां जे म्हजेर तूं विश्वास दवरची हांवें केला ताच्यानी तूं चड करतलो म्हणून. तर जेजूचें उतर आयज तरी आमी आयकोन घेतल्यार कसलेय दोंगर आमच्यान चडोवंक जाता, कसलेय बक्षणे आमच्यान दिवंक जाता. आमी बक्षिल्यार आमी सगळ्याक पडची ना मोगाचें ना. पूण आमची प्रायड पळय आसा ती आमकां सगळ्याक उडयतली. जशी त्या चोराची प्रायड आसली, जशी त्या चोराची प्रायड आसली तो फसलो पूण दुसरो जिखलो आनी मदलो पयस साल्वेशनाचो पयस आसा. तो साल्वेशन तो आमकां दिवंक येयलो. तर हो गुड फ्रायडे बापान आपल्या पुताक भेटोवणी केली. कोणा पासत? म्हजे पासत. कोणा पासत? तुजे पासत. कोणा पासत? आमचे पासत. न्हू धर्मा पासत मोगाच्या. आयज आमी धर्म घेवन चलता, धर्माच्या मानता. क्रिस्ताक मानपाची गरज, क्रिस्ती जिवीत आपणावपाची गरज मोगाच्या. कित्याक जेजून सांगला हांव येयलां समेस्तां पासत. हालेलुया. जॉन 3:16 सांगता. वाच गो बायले. जॉन 3:16 देवान बापान इतलो संवसाराचो मोग केलो की आपल्या एकल्याच पुताक ह्या संवसाराक ओपून दिलो. पूण ताचेर कोण विश्वास दवरता ताचो इबाड न्हू पूण ताका साल्वेशन मेळ्ळो. हालेलुया. रीड इट. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believe in him should not perish but he have everlasting life. हालेलुया. तर गुड फ्रायडेच्या दिसाक आयज हो क्रुशल दीस म्हणटा पूण हो बरो दीस म्हूण देवान उरगूट केलो. कित्याक त्या दिसाक मनशा कुळाक देवान सोडून वाचयली आपल्या पुताक. हालेलुया. आनी पुतान खुशे मनान तो पयस आपणायलो. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. देवाक अर्गांनी वाखणणी दिवया. हालेलुया. तर आमी मागणें करुया. सर्गीच्या बापा तुका अर्गां तुका महिमा दिता दुनिया, तुका वाखणटा, तुका निनवासता दुनिया. आयज तुजें उतर तुवें आमकां दिलें दुनिया. तुज्या उतराची जाणवाय आनी विजडम दी दुनिया. आनी आमकां शिकय आनी दाखय दुनिया आमी खंयच्या कुर्साची उबी आसा. हांव खंयच्या कुर्साची उबो आसूंक जाय आसलो, हांव खंयच्या कुर्साची उबी आसूंक जाय आसली, पूण हांव खंयच्या कुर्साची उबो आसा. दुनिया आयज दुनिया जायत्या जाणांनी पळयलें, जायत्या जाणांनी आयकलें, पूण कितल्या जाणांनी मानलें. आयज मानून घेवपाची कृपा आमकां दी. कृपा आमच्या भाव भयणांक दी म्हणून आमी मागुया. आमी मागता बापा तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. आमेन. आमेन. सेकंड मंथ